पर्यटन भोंवडी ही म्हजे सारक्या हेडग्याक खरी खोशयेची गजाल. म्हाका म्हजो शेजारी भोंवती भागरत म्हणटालो. म्हाका ताणें दवरिल्लें हें नांव खूब आवडटा, कारण सतत भोंवप ना जाल्यार भोंवडेचेच विचार म्हज्या मनांत घोळत आसतात. खंयच्याय खिणाक कोणेय म्हाका भोंवपाक येवपा विशीं विचारलें जाल्यार हांव एका पांयार तयार. तशी हांवें उसरांच भोंवपाक सुरवात केली, तरी पूण खूब फिरलां हांव. हालींसरा तर पावसाळी पर्यटन करपाच्यो जायत्यो संदी म्हाका मेळ्ळ्यात. पर्यटन हें तशें खंयच्याय मोसमांतलें बरेंच आसता. म्हजे सारक्या हेडक्यांक तर वत, पावस, शीं हांचे भोंवपा मुखार कसलीच पर्वा नासता. व्हड व्हड मनशांनी सांगूनच दवरलां, दर एका मनशान भोंवडी करूंकूच जाय. प्रवासांतले अणभव मनशाची जीण समृद्ध करता, विचारांच्यो कक्षा वाडयता. खरेंच पयलींचे लोक चडशे पांयांनी भोंवडी करताले. त्या त्या जाग्यार रावन थंयचे मनीस, तांची जीण वाचताले आनी थंयची थळाय बारीकसाणेन नियाळटाले. आयचो आमचो प्रवास राजेशाही जाला. ट्रेनीन वतात तांकां तरी खरी मोगांत पडून तर लग्न जालोली. आतां कितें घडलें? उलयतल्यांची तोंड बंद करूंक जायत? लग्ना दिसा दिलोली मोगाची आनी विस्वासीपणाची भास विसरून, सोबे माजार केलोली कबलात मोडून कितले गराबे फुटले ना जायत? मोग हो सासणीक, तो जिवितांतलो कमी जायना, वाडत वेता. मोगाचे हे शक्तीची वळख आमकां ना जाल्या. आयच्या काळार आवय बापायचो आपल्या भुरग्यां सोबे मोगूय वयले वयर कसो जाल्लो दिसून येता. आपल्या कॅरियराचो आनी समाजीक जिणेचो चड हुस्को जावन भुरग्यांच्या फुडाराचेर विसर पडटा. मोग खरें म्हळ्यार आपणाकूच विसरता. ही स्थळां पावसा दिसांनी पळोवप ही सुमरा भायली खोस. हरशींच कोंकण किनारपट्टेक 5व्या रंगाचें वरदान. तातूंत पावसा दिसांनी ती नवे व्हंकले भशेन तरेकवार सया ह्या तांच्या कुसव्यांतल्या फळाचो मोग तांकां ना म्हणून जाणटे आवय बाप अशी नक्षी काडटात. हें सौंदर्य बेठेच पळोवपाचें न्हय, तर त्या त्या थळार वचून तें दोळ्यांनी आखंड पिवपाचें. जाल्यारय म्हजे सारक्याचें समाधान जावचें ना. 4 वण्टीचे भितर रावन वा ऑफीस एके ऑफीस करून ही सोबीतकाय कशी समजतली? ते पासत एक आख्खो दीस सैमाच्या सांगातान घालोवंकूच जाय. थंय म्हणून पाख्यापणां बसून न्हय हां, तर पावस माथ्यार झेलयत चिकचिकीत शेतां, मळ्यांत, दोंगरार, रानांनी हेडूंक जाय. तेंच खरें पावशी पर्यटन. हाचो पयलो अणभव हांवें घेतलो तो आमी भर पावसांत गणपती पोळ्यांत गेल्लीं तेन्ना. भर पावसांत दर्या शेजारच्या हॉटेलांत आमी राविल्लीं. रातभर दर्याचें घोगेवपी संगीत उशाक घेवन न्हिदपाचो यत्न करतालीं. फांतोडेर उठून हांवें बेगीन गॅलरींत येवन दर्या पळयलो. मातकट रंगाच्या दर्याचो फेणेरय मातकटच रंगाचो आसलो. व्हड व्हड ल्हारां देगेर सामकी घालून घेतालीं. देवदर्शन जातकच मागीर आमी देवळा मुखा वयल्यार दर्या लागीं गेलीं. थंय दर्यान सदची वेळ सामकी गिळून उडयिल्ली. ल्हारां शिमिटाचे धडेक आपटून वतालीं. पावसांतलो घोगेवपी दर्या पळोवप हो एक वेगळोच अणभव. ल्हारांचें रौद्ररूप पळोवन भंय आनी खोस दोनूय भावना एकदमच जाणवतात. पावसांत हांवें कोलवेची वेळ जायते वेळा पळयल्या, पूण रत्नागिरीच्या त्या दर्याचें रूप चडूच भयांकृत कशें आशिल्लें. आतां थंय धड बांदल्या म्हणून दर्या थंयचे थंयच आडावन कसो उरला. पूण हांवें आयकल्लें पयलीं दर्याचें उदक देवळांत लेगीत येतालें. पावसाच्या दिसांनी देवळांत वचूंकूच मेळनासलें. पयलींची गर्भकूड आनी देवूळ दर्याचे पातळेर आसलें. आतां गर्भकूड तशीच दवरून देवळाचो खून, चोरयो, बलात्कार, फटिंगपणां, भ्रश्टाचार ह्या वायटान पिंजलेल्या समाजाक परतून विणूंक मोगाचो धागो जाय. कोरिंतकारांक बरयलेले आपले पयले चिटींत प्रिती मोगाची स्तुती गायतना भाग्यवंत पावलो एका आवेसोराच्या शेवटाक बरयता. हे आमच्या जिवितांत आसात भावार्थ, बोरवोसो आनी प्रिती मोग. पूण हांचे मोदें उत्तम तो प्रिती मोग. द ग्रेटस्ट इज लव. इंटरनेटार वाचलेले एके इंग्लीश काणयेचो म्हाका उल्लेख करूंक दिसता. एका गरीब कुटुंबाच्या घरा सामकार आसलेल्या आंगणांत 3 जाणटे दादले. सगळेंच घडटाशें ना. आमकां भायर खंय वचूंक मेळ्ळें ना, पूण गोंयच्या वयांत पावसा दिसांनी भोंवपाक खुबूच मजा येता.
हरशीं जाल्यार आमचें गोंय सोबीतकायेची खाण. तातूंत 5वी निळशीं कुपां, 5वे दोंगर हांचो एक वेगळोच रंग पावसाच्या 4य म्हयन्यांत गोंयभर पातळिल्लो आसता. तो घेवंक जायते जाण सहली काडटात. गोंयांत तर घसघशेय खूब आसात. वर्सुकी आसाच, ते भायर पावशी घसघशेय खूब आसतात. चडशे लोक आतां भोंवूंक शिकल्यात. सैमाची पुजा करूंक शिकल्यात. सैमा सांगातान एक दीस घालोवपाची खोस तांकां कळ्ळें म्हणून प्रत्येक घसघशार उदकाचो पावसाचो भंय सोडून भुरग्या बाळाक घेवन भोंवूंक वतात, न्हातात आनी थंय कचकचय उडोवन येतात. आंबोली घाट, चोरला घाट ह्या सारक्या व्हड घाटावेल्या घसघश्यांचेर तर लोक जात्रेवरी गर्दी करतात. हाचो हाडटा. एके पावटी आमच्या मदल्या एकल्यानूच भितर येवंक शकता. तेन्ना तूं घरकाराक कोणाक आपोवचो तो विचारून यो. मोग तिका परत भितर धाडटा. ह्या प्रस्तावाचेर आवय, बापूय आनी तांची धूव तिगांय भितर भासाभास करतात. बापूय म्हणटा, गिरेस्तकायेक भितर घेवया आनी आमी गिरेस्त जावया. आवय निशेध मारून म्हणटा, ना, येसाक आपोवया. पूण तांची धूव थोडो वेळ चिंतता आनी म्हणटा, म्हाका दिसता आमी मोगाक आपयल्यार चड बरें जातलें. आमचें घर मोगान भरतलें. बापूय धुवेची सुचोवणी मानून घेवन आपले घरकान्नीक मोगाक आपोवणें करूंक सांगता. ती भायर वचून मोगाक येवकार दिता. मोग भितर सरता आनी ताचे बरोबर गिरेस्तकाय आनी येसूय भितर सरतात. अजापून ती तांकां म्हणटा, हांवें मोगाकूच आपयला, तुमी कित्याक फाटल्यान येतात? जाबाब दिवन ते दोगूय म्हणटात, आमच्या भितरल्या एकल्याक तुमी आपयलोलो जाल्यार आपयला तोच एकटो भितर सरपाचो. पूण तुवें मोगाक आपयला. ताचे बरोबर तो वेता थंय आमी दोगूय वेतात. कित्याक मोग आसा थंय गिरेस्तकाय आनी येस सक्सेस आसता. आयज हो व्हॅलेंटायन डे सेलेब्रेट करतना मोगानूच जिवीत सारपाचो आमी निचेव करुया आनी गावया. मोगान आसप बरें, जिवीत सुखी खरें. ला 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 ला. झिनत बी कालच मस्कत साकून पाविल्ली. आपल्या हॉलांत वण्टीक तेकून पांय पातलावन ती बशिल्ली. गॅलरीच्या ग्रिल्सांतल्यान मडवयण लांबचे लांब पान चोचीत घेवन आयली तें तिणें पळयलें आनी तिच्या तोंडार हांसो फाकलो. क्या गे चिडिया, मैं बाय के पास जाते समय तो छोटे छोटे बच्चों को खिलाती थी. अब क्या फिर से बच्चे जनेगी? अच्छा है तुम्हारा. बाय को एक बच्चा हुआ तो सबकी जान निकाल दी उसने. मनातल्या मनात उलयतनाच झिनतबीचा आवाज केन्ना मोठो जालो तिचो तिकाच कळ्ळो ना. क्या अम्मी, किससे बातें करती? नहीं गे, ये मडवैन को देखा, फिर से घोंसला बनाने आई है. उनका क्या, साल में कितने बार बच्चे निकालते उन्हें ही मालूम. जाने देगे, अल्लाह ने उन्हें इतना काम दिया है. कुछ भी कहे तस्लीमा, वहाँ मस्कत में घर में बैठे बैठे मेरी जान निकालती थी. हमारे घर में देख कितना सुकून मिलता है. हाँ अम्मी, अपना घर तो अपना होता है. अगे तेरा जेठ कहाँ है? मैं को आए पूरा 1 दिन हो गया, आया नहीं किचकिच करने. क्या बोलूँ अम्मी, नसरीन को उसने वापस मारा है. उसका हाथ तोड़ा इस बार. अब मैके गई हो. क्या इस बार भी? या अल्लाह, ये बेटा मुझे सुकून से जीने को भी नहीं देगा. तस्लीमा, अब क्या मैं नसरीन को उस राक्षस के पास नहीं भेजूंगी. बहू हुई तो क्या हुआ, बेटी जैसे है वो मेरी. तलाक दे के छोटी उसे. उस्मानाची खबर ऐकून झिनतबीक राग सावरलो ना. तो कितलेच वेळ बडबडत रावली. झिनतबीक 3 चले आनी 1 चली. धाकटो चलो 5 वर्साचो आसतना तिचो घोव पेड्डेर जालो. तांचे ल्हानशे